हॅलो फ्रेंड्स, कशी हाय तुमी सगळीं? हाय मुगो बरी. आमी हाय आम्हाला मुगे भुरगीं देवा कृपेन तुमच्या बांगड्यान हाय बरी. तुमकां मेळपा येवपा म्हाका टायमू ना. जायते दीस जाले तुमकां मेळपा येयल्या. टायम ना. तांदूळ बीन करून हाडले. मागीर तो एक जावन पुलीस जावपा तो आसाम गेलोलो, तो येयला. तेका लागून मातशी बिजी उरलीं. आनीक हांवें तुमकां एक व्हिडियो दाखयलो न्हू. हांव मिरसांगे रोयल्याय म्हूण हांवें न्हू जायते मिरसांगे जाले. शेतां गेलेलें, शेतां वचोन येयलें, मातशें न्हांवलें, फ्रेश जालें आनी आतां तुमकां मेळपा येयलां. हांव दाखयतां कितलीं मिरसांगे जाल्यात चोय आमगे शेतां. दाखयता तुमकां. म्हगे व्हिडियो चोयाय आनी लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. ओके. चोयाय कितलीं मिरसांगे जाल्यात चोयाय. चोय येयला न्हू. तुमकां एक पाट सांगला चोय हांवें दाखयलोलें. हांवें मिरसांगे रोयल्याय म्हणून चोय. चोय आनी हे मिरसांगे अशें करून बेश्टे खावपाच्यो आं. हितून आमी कोडये बिडये घालनाय. काफ्रियल मसाला करताय तेका घालपा त्यो. आनी मोडयेले हाय बारके त्यो आजून पिकलो नाय. जाल्यार जायते पिकलो नाय आजून. आतां पिकतींग हाय चोय. कितलीं जाल्याय सारके चोय. चोय चोयलां. चोय जायते जाल्याय. चोय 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 पयऱ्यान एक दीस सोडून एक दीस काडटाय त्यो. 50 किलो बीन मेळटाय एक बारबो. चोय व्हडली एक पोती भर मेळटाय पयऱ्यान. चोय चोय चोयलां. जायते जाल्याय सारक्यो. ते भाशेन त्रासूय काडूं पडटाय तेका. बेश्टे मेळनाय गो बाय ते. जाय त्रास काडूं पडटाय. चोय त्रास काडल्यार मेळटाय न्हू कितेंय. सामके लांबे सारके चोय. चोय कितले लागल्या चोय. येना चोय जायते हाय ते मिरसांगे रोंपे. थिंगां कोणें पियाव रोयला मिरसांगे रोयल्याय. कोणांक बीन काबार आहा मिरसांगे उरल्याय. मुळो भाजी बी जायती आहा ती कोण खाता ती पिड्ड्यार जाली थिंगां. चिडकी मिडकी आहा थोडीशी. चोय सगळी मिरसांग्यो. चोय आयज ताका आमी हातीन उदक काडून शिंपोन येयलें. चोय चोय पोम मोडलो आहा आमगे ताका आमी हातीन उदक काडलें तांकां आयज. चोय कितले हाय चोय. जायते हाय न्हू. चोय आनी देखून जायत्यो हाय त्यो. मागीर मुगे तें हें जालें कितें जालें येयन जालें आनी व्हिडियो आनी येयन जालो हेजेर अर्दो येयलो. चोय चोय कितले हाय चोय. चोय भरले सारके. चोय जायते हाय. चोयलां न्हू. चोय तुमी रोयाय तुमकां घरा कशें करून लुगार बीन आहा जाल्यार. आमी कोणाक शेतां रोयताय आमकां लुगार ना. आमी कोणाक शेतां रोयताय ते येपार. चोय पावसा शेत रोयता आनी गिमा येपार रोयता. चोय चोयलां न्हू. चोय हांव जावं मुगे चेडो आनी जावं दोगांय